फॉर्म्युला 4 रेसिंग इव्हेंटाचो व्हेन्यू बदलतले, डेटूय पोस्टपोन करतले. बोगदाच्या लोकांक मेळूंक गेल्ले कडेन मुख्यमंत्री उलयलो. फॉर्म्युला 4 इव्हेंट जो आमचो मार्मगोवा तालुक्यान मार्मगोवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन करपाचो आशिल्लो ताजो व्हेन्यू पळोवपाक आनी ताजो रूट पळोवपा खातीर आयिल्लो. एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा आनी फॉर्म्युला 4 तेंचें ऑर्गनायझेशन मेळोन हो इव्हेंट गोंयान येवचो, कारण Formula 4 it is an big event. तो जर इव्हेंट आयिल्लो म्हणजे गोंयांत हाडलेलो आमी इतक्याच खातीर तो ट्युरिजमाक खूब व्हडलें बुस्ट मेळटलें, जेणे करून बीग टर्नओवर जो आसा पळय हो ट्युरिजमाच्या क्षेत्रांत जातलो आनी वास्को मार्मगोवा तालुक्यांत अशा पद्दतीचो इव्हेंट आमचो केन्ना जायना. ही सगळी संकल्पना दवरून आमी तो इव्हेंट हांगासर हाडपाचें डिसिजन घेतलें. पयलीं हांव सायट पळोवन आयलो, लोकांकूय मेळ्ळो. खरें म्हणजे सोल्युशन पॉसिबल आसलें अशें कांय नासलें की सोल्युशन सामकें ना. फक्त 400 मिटराचो रोड हो कंजेस्टेड रोड आशिल्लो. सेपरेटली तांकां रोड दिवपाकूय बी म्हणजे ते जे ऑर्गनायझर जे आसले तो सेपरेटली रस्तोय करपा खातीर वेगळो तांकां रोड दिवपाकूय तयार आसलो. इव्हेंट सगळे 3 दीस, शुक्रार, शेनवार आनी आयतार अशा 3 दिसाचो हो इव्हेंट आशिल्लो. जर लोकांक इव्हेंट नाका, लोकल लोक ताका वेगवेगळ्या कारणां खातीर विरोध करतात, ओके, त्या खातीर लोकांक सामकोच जर नाका आसत जाल्यार आमी व्हेन्यू शिफ्ट करता आनी डेट पोस्टपोन करता. आपूण लोकां बरोबर आसा, लोकांक जाय तेच जातलें. इतले दीस मुरगांव येवपी फॉर्म्युला 4 रेसाक तेंको दिवपी मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकार उलयलो. पूण ह्या इव्हेंटाक विरोध करून मुरगांवाक जातलो फायदो लोकांनी वगडायलो म्हूण आमदारान सांगलें. पॉलिटिकल रिवेंज घेवपाक लागून, पॉलिटिकली इशू करपाक लागून हो मुवमेंट जाल्लो आसा. आनी आयज हांवें एकूच स्टेटमेंट केल्लो आसा, जे लोकांक नाका ते म्हाका नाका आनी हांव सदांच लोकां बरोबर रावतलो. मुरगांवांत एक बरो जो प्रोग्राम जावपाचो, एक इव्हेंट जावपाचो आसलो, स्पोर्ट्स इव्हेंट जो आमच्या मुरगांवांत म्हणटा केन्नाच आमकां मेळोंक शकनासलो, आयज तो आमकां मेळलो लकीली, तो आयज आमचे कडसून गेल्लो आसा. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक.